As the central government announced a rupees 2 reduction in petrol and diesel across India, reactions from Goa have been mixed. While some have welcomed the move, others have labelled it as a political gimmick ahead of the Lok Sabha polls. This comes after the government's earlier decision to cut LPG prices by Rs 100, which was met with skepticism from opposition questioning the timing. आज एक सामकी शुभ समाचार आयला की पेट्रोल 2 रुपये देवला म्हणजे ते 2 वर्सांनी देवला पेट्रोलचे देवला 2 वर्सांनी कित्याक देवला ते लोकांक कळा कारण इलेक्शन पावले म्हणजे तो फाल्यां फुडल्या म्हयन्याक इलेक्शन आसा एमपीचे त्या खातीर देवला तर दिस इज नॉट अ डेमोक्रेसी दिस इज अ हिपोक्रेसी हे जे राजकारणी आमकां समजता मूर्ख समजता आनी आमी मूर्ख आसाय बी कारण आमी जनता ह्या 2 रुपया खातीर फाल्यां वोट मारतले कारण कितें पेट्रोल देवला लोकांक खबर आसा की पेट्रोल चडटा कशें तें आतां फाल्यां पेट्रोल 5,000 रुपयान वाडटलें जशें इलेक्शन सोंपलें तशें पेट्रोल वाडटलें गॅसूय देवला म्हणून आयकलां 100 पैकी तरी तर ही जे हांकां म्हारगाय जी आसा ती खंयच्याच राजकारणी 40 आमदारांक लागना कारण तांकां सगळें सबसिडायज आहा हातून गेले विधानसभेत तांकां चड सबसिडायज फूड आहा च्या म्हण जेवण म्हण नुस्तें म्हण तांकां सगळें सबसिडायज रेटीन मेळटा तांकां पेट्रोल फुकट मेळटा तांकां लायट फुकट तांकां टेलिफोन फुकट तांकां गाडयो फुकट तांकां सगळें फुकट आहा मरता कोण हांगा तर आमी जनता मरता इलेक्शनाक वयता तूं 2 रुपया देंवयल्या म्हणून आमकां भीक लागलेली ना 2 रुपया आमी दिवपाक आजूच तयार आसा तुका ती तो सारको जर चलयलो दे जाल्यार तुका 2 रुपया आमकां देवपाची गरज नासली देंवयल्ली छाती ठोकपणी सांगून जाली तिणी आपूण 20 रुपया देंवयल्या म्हणून तिणी देवोंक ना कोणाची कर्तव्य हे करूंक ना कोणाची उपकार करूंक ना तेणी वयल्यान लोकांक आमकां लॉस केल्लो आसा म्हणून मोदीक हे 2 रुपया बद्दल देंवयला म्हणून तुका आयज ते आज बीजेपीची मनशां आत कोण रस्त्यार देवाना तेंच्यांनी फुगडी घालूंक जाय आसली 20 रुपया देंवयल्या म्हणून 20 रुपया देंवोंक ना 2 रुपया देंवयल्या म्हणून भारतीय जनता पार्टीचो खंयचोच मनीस सकयल देवोंक ना तर 20 रुपया देंवयले आयज बाय छाती ठोकपणी सांगता आसली आज मोदीन आयज 20 रुपया देंवयल्या म्हणून आमकां तुजी 2 रुपयाची भीक नाका पेट्रोल हांगा देंवयला 2 रुपया कितें दिसा म्हाका कितें दिसपा जाय तें आतां हांवें 200 रुपया पेट्रोल घायला 200 रुपयांक केसो कितको जाता दिसा 40 लिटरा 40 कोणा जाता कितें जातोलें मागीर इलेक्शना लागून देंवयला इलेक्शन हाजे कांय कमी जाता आनको थोडयतले ते 1 रुपयाचे देव उपाय ते दाखोवपा आमकां आनी उपाय कांय ना तेंचो उपाय घेतलो तो सगळो देंवयपाचो आनी करपाचो आनी मागीर थोडोवपाचो पत्तो शेकू तेजो तो आमकां दाखोवपाचो ते 2 रुपया 1 रुपया 2 रुपया देंवयताय आनी थोडे मागीर 5 रुपया 8 रुपया तेंकां थोडयताय हांव सरळ सरकाराक विचारता 2 रुपया देंवयला कित्याक देंवयला तुमी इतली तेंप तुमी देंवोंक नासले न्ही बरें आसा लोक चलताले 2 रुपया देंवोन तुमी तुमचीच घाण करून घेतल्या सरकारान स्वता आपली घाण करून घेतल्या न्ही 2 रुपया देंवयल्या आनी ते भिकाऱ्याक घातलेले भिकारी सुद्दां घेवचा ना आमकां हांव जाल्यार सरकाराक सांगता 2 रुपया तुमी माफ केला पळय ते बंद करा आनी आसलो तोच रेट दवरा दाखयता हे कांय फायदा ना तूं आतां 10 रुपया 20 रुपया करून दाखया तेन्ना तुमकां आमी सलाम मारता हा की बाबा सरकारान बाबा 20 रुपया देंवयले म्हणून बाकीचे हितून स्टेटीन आतां आमी वाचता पेपराचेर बी पेट्रोल सवाय आहा म्हणून थंयसर पण हे 2 रुपया कित्याक तुमी खंयच्या हितून तुमी 2 रुपया सवाय केलो कॅल्क्युलेशन दाखया कॅल्क्युलेशन करून दाखया लोकांक तुमी आमी काय व्हडले शिकलेले न्ही ज्ञानी आहात खूब तांकां तुमी कॅल्क्युलेशन दाखया की अशें जालां 2 रुपया देंवयला हांव म्हणटा ते 2 रुपया न्ही ते 20-25 रुपया आसतले देंवल्या ते उरलेले पयसो खंय वयता तो आमकां सांगपाची गरज ना म्हणजे बाब आयज साकून 12 साकून पेट्रोल जे आसा 2 रुपया कमी जातले ताजेर तुमचें मत कितें व्यू कितें तुमचो पळय आतां कमी जातलें म्हणून सरकारान सांगलां आनी लोकांक बरें दिसलें आतां धंदेवाईक जे आसा गाडीकार जावं आमचे कोण सगळे कार हे पेट्रोल डिझल हे कमी करचो पळय लोकांक खूब बरें दिसलें पूण म्हाका दिसता एक खरें कित्याक लागून आतां लोकसभा इलेक्शन आसा तर लोकसभा इलेक्शनाक लागून हें देंवयलां काय कितें आतां देंवयलें जाल्यार इलेक्शन जातकच तुमी 2 देंवयले 4 वाडयता बरें दिसता लोकांक तशें दिसता 2 देंवयतले आनी राजकारण तुमी सादतकच 4 वाडयतले काय आनी मागीर सगळे देंवत वतले हे पळय लोकांक सांगपाक जाय तांणी कितें बाबा ह्या इलेक्शन आतां एक पाट जिखून द्या आनी 2 लोकांक बरें दिसता आनी भिरांत दिसता हांचे विश्वास ना सरकाराचेर कोणालो कितें करीत म्हणून सांगूंक शकना फाल्यां आज देंवयतले फाल्यां 4 वाडयतले सांगपा आनी कितें करीत म्हणून त्या खातीर हें खरेंशें म्हाका दिसना पयल्या थोडे सांगता तें दिसता आतां गव्हर्मेंट इलेक्शन लागीं येयलें की हें सगळें करता सिलिंडर डबल दिवपाचे नाल्यार सिलिंडर ऑयल रेट देंवोवपाची आनी पेट्रोलाची रेट देंवोवपाची आयज खरीच पेट्रोल गरज आहा रेट देंवोवपाची आनी रेट देंवयता जाल्यार ही कंटिन्यू इलेक्शन जातकीर सुद्दां तशीच उरची नाजाल्यार आयज रेट देंवयली आनी परत इलेक्शन जातकीर परत आनी वाडयली जाल्यार तें डबल खंय जातलें आनी सिलिंडराचें बी तशें जालें आयज सिलिंडर खंय पावला लोकांक आतां इनकम कांय ना एक तर टुरिजम काबार जाला मायनींग काबार जाला गोंयचें
आनी बिझनेस लोकां कडेन कांय ना. Goa 365 team.